The construction of 90/10 building had damaged the old building steps, creating chaos for business owners and customers alike. After news report highlighted the issues, authorities acted promptly, installing iron stairs and drainage covers this afternoon, reopening the pedestrians pathway and safeguarding local businesses from the further disruption. गेली कितली वर्सांची आनीक हेजेर बिल्डिंग जेन्ना बांदताली तेन्ना किती प्रॉब्लेम तुमकां क्रिएट करचे पडले आनी आयज परिस्थिती कितें आसा? नमस्कार. गेल्या साधारण 3-4 वर्सां 90/10 मुखार ज्यो बिल्डिंग आशिल्ल्यो सद्या आसात दोन्ही बिल्डिंग तांकां भरपूर त्रास जाले तरी सुद्दां आमी एडजस्ट केलो. पूण मदीं कितें जालें की सगळीं स्वप्नां सगळीं दुकानादारां मुखारी स्वप्नां जेन्ना काडली तेन्ना लोकांक वयर चडपाक त्रास जाले, कस्टमरांक त्रास जाले, आमकांय त्रास जाले. पूण हांव चडांत चड इन गोवाचे आभार मानतां की ताणें हो विशय हायलायट केलो आनी रोखडीच स्वप्नां बांदपाची ऑथॉरिटीचे मना आयले. हांव चडांत चड निलेश काब्रालाचे आभार मानतां की जेन्ना ताका हांवें फोन केलो तेन्ना म्हाका ताणें एश्युरन्स दिलें की आपूण रोखडेच तुका स्वप्न करून दिता म्हणून. आनी रोखडेच ताणें काल स्वप्न केली आनी आज सगळ्यांक बरें पडटा वयर येवपाक चडपाक. हांव इन गोवा तशेंच निलेश काब्राल आमचो MLA हांचो चडांत चड उपकारी.